भाग्यवन कुर्साचे कुर्वेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सुम्याच्या भडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेश जाली. नमान मोरये कृपेन भरले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक आदी विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सुम्याची साकर तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मोरये कृपेन भरले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक आदी विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमच्या मदीं जियेलो. नमान मोरये कृपेन भरले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पाप्यांक आदी विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. येसुम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आमी जाण जाल्या. ताच्या कष्ट आनी कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशी तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हण आमी मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. आमच्या बाप्पा सर्गेच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुझें राज आमकां येवं. तुजी कशी सरकार जाता तशी ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेले बक्षिता तशी आमची पदकां भोगस आनी आमकां ताल्लेन पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. मोगाळी माये आज आम्हा सर्वां खातीर विनवणीक सहसादा भक्तनो आज पडून देवदूतानो आमचे खातीर मागा. नमान बरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगाता स्ट्रेंथ स्टेव आन्स थँक फॉर तुझे जेसू. भगवती मरिये देवाची माय आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. मगाचनो आज तिसरो दीस जावन आसा. देव इस्रायल परजेक हर एका वेळार राखोवंक तांच्या सांगाता आसतो. मात्र नाही की देवाच्या हजारपणान ते आसले. आज घेवया आमी एक्सोडस चॅप्टर 14 वर्स 19. प्रत्येक तरान 6 वर्सां देवाचे उतार सदांच तुम्ही आयकते आसात. देवाची उतरां मागणं जावन आसा. जावं फ्रो बायबलांत जायती वळी तुम्ही बरोवन दवरला. जायती वर्ड ऑफ गॉड तुमच्या जिबेर आसा. प्रॅक्टीस जाला. मात्र न्ही त्या उतरां द्वारे तुम्ही खंय तावन खंय म्हणसर पावल्यात. देवान जायती अद्भुत अजापां तुमच्या जिवितांत केला. म्हळ्यार एक भितरल्यान वरती बदलावण केला. आमी काल उसारले जावं आसा. हे देवाचे उतर जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा. एक घडी आमी सगळे सांगाता म्हणून म्हणया वेळार हे देवाचे उतर जिवे आनी क्रियात्मक हे हांव सत मानता आनी पातयेता. हे देवाचे उतर जिवे आनी क्रियात्मक हे हांव सत मानता आनी पातयेता. हे देवाचे उतर जिवे आनी क्रियात्मक हे हांव सत मानता आनी पातयेता. तर म्हज्या मोगाचेरो हे देवाचे उतार ह्या वेळा आमी उसारता आसतना ह्या उतराचो अनुभव करता आसतना तेच देवाचे उतार आज आमकां जिवाळ करता. जायते भितरले सांकळ तुटयता. आमचे दोळे उक्ते करता. खंयचे कुडीचे न्ही आत्मीक दोळे उक्ते करता. आत्मीक दोळे. सुमार 7.5 म्हयन्या पयले एक व्यक्ती सुमार 65 इयर्सचो म्हणा लागलो की हांव फाटल्या वर्सान तुमचे सुरू जाल्ले दीस जावन आराधन सकाळीचे मागणे पळोवन आसलो जाल्यार एक कारणांतर हांवें कोर्टान केस घाली जाग्याच्या विशयान. एक दीस दनपाराच्या वेळार म्हजो लेफ्ट हात वयर वचना जालो स्टक जालो. तेन्ना हांवें एकच मागलें गुणायेंत हांव सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता. गुणायेंत हांव सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता. एक सायड आर मारल्या बरी जालें. कितें करचें म्हण कळुना. कंटिन्यू उसारले. रडोंक सुरू केलें. दोळ्यांत ते दुखाक म्हणल्यार एक सायड गेली म्हूण चिंतलें आनी हांवें बेड्डार पडचें म्हूण चिंतलें. सडनली तुमच्या आराधनांत एक वर्ड म्हज्या काळजा भितर येयलो. ह्याच वेळार
हर एका भावनेतले मागता कोर्टान केस असून आज पवित्र आत्म्या राजी जावची सकत तांच्या जिवितांत लाभय पवित्र आत्म्या आत्मीक दोळे तांचे उक्ते कर सडनली म्हज्या ते उतार म्हज्या काळजा भितर रिगले आनी सडनली म्हळगी सोम्या तांतू हांव आसा हांवें कोर्टान केस केला कित्याक उतर प्रायश्चरी आस्त बोधीक जाय म्हणून कोर्टांत हांव झुजते आसा सोम्या जर ह्या बंदखणींत म्हाका सोडयल्ले वयस जाला सगळें परतून तुजी सगळे अनुभवांतले वयस जाला हांव ती कोर्ट केस फाटी काडटा कित्याक तुजे उतर जिवे फाटल्या वर्सान तुझे उतर आयकलां वाचलां रिपीट केलां जाल्यार म्हजे काळजाचे दोळे हांवें उक्ते करूं ना म्हजे काळीज हांवें उक्ते करूं ना म्हज्या मोगाचेर जायते फावटी वर्सां बायबल वाचता वर्सां मागणे करता वर्सां म्हज्या मोगाचेर आमी जायते फावटी आज त्यात बंदखणीन सांपडायला बरी आसा कित्याक आमकां भितरल्यान उक्ते करूंक जायना त्या खातीर खाणानासतना मागा जेजू म्हणटा मॅथ्यू चॅप्टर 7:7 मागा तुमी घेतल्यात कितें घेतल्यात पवित्र आत्म्या घेतल्यात पवित्र आत्मो तुमकां रिवील करतलो पवित्र आत्मो तुमकां जाणवायन भरतलो पवित्र आत्मा म्हाका आनी तुमकां दैवी शक्तीन भरतलो पवित्र आत्मो सगळ्या बंदखणींतून आमकां सोडयतलो हर एक दिसा सकाळी उठल्या तशें हांवें ते मागोवंक जाय कम होली स्पिरीट येशू जेजू तुझ्या आत्म्यान आज म्हाका भर तुझ्या ध्यानान म्हाका भर तुझ्या फळान म्हाका भर हर एक दिसा हांवें ते मागोवंक जाय न्हय की देव केदां दिता खंयच्या वेळार दिता खंयच्या वर्सा येता खंयच्या म्हयन्यान दिता न्हय हांवें ते मागची गरज एवरीडे म्हज्या मोगाचेर कोर्ट केस काड ते काड हे काड म्हणच्यान की सोम्या तुझ्या पवित्र म्हाका भर तुझ्या पवित्र म्हाका भर उतार जिवीत दिता उतार आमकां सकत दिता आज प्रत्येक तरान एक्सोडस चॅप्टर आमकां म्हणटा 14 वर्स 19 to 20 एक्सोडस चॅप्टर 19 to 20 उतार पळय इस्रायली तांचे पौंचे मुखल्यान वेतलो तो देवाचो दूत आपलो जागो बदलून तांच्या फाटल्यान येवन रावलो तशेंच कुपाचो खांबोय मुखल्यान वेतलो तो फाटल्यान येवन रावलो मुखार पळय वर्स 20 आमकां अशें म्हणटा अशें तो खांबो इजिप्त घरा आनी इस्रायलांता मोदें आसलो राती तो कुपाचो खांबो इजिप्त घरांचेर काळोख घालतलो आनी इस्रायलांताचेर उजवाड फांकयतलो कित्याक इजिप्त घरांचेर तो कुपाचो खांबो काळोख घालतलो आनी इस्रायलितांचेर उजवाड फांकयतलो म्हज्या मोगाचेर जॉन 8:12 म्हणटा की जेजू ह्या संवसाराचो उजवाड हर एक दिसा म्हज्या आनी तो जिवितांत तो जेजू उजवाड फांकयता तर आमी उजवाडाची भुरगीं पळय जॉन चॅप्टर 8:12 म्हणटा जेजू परत्यान तांचेर उलोवन म्हणालो हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो हांव आनी तूं त्या क्रिस्ताची पाटलाव धरा कित्याक त्या क्रिस्ताची पाटलाव धरा आमी पाटलाव धरा जावन आसा आमी क्रिस्ती जावन आसा जेजून परत्यान तांचेर उलोवन म्हणालो हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो जिविताचो उजवाड ओन्ली हो जेजू क्रिस्त जावन आसा जिवीत दितलो ओन्ली जेजू क्रिस्त जावन आसा जिविताचो उजवाड ओन्ली जेजू जावन आसा ताचे उता जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा त्या खातीर ह्या सकाळीच्या वेळार जण एकले आमी अशे उसाणी करया मार्क चॅप्टर 9 वर्स 23, 24, 25 सगळे उसाणी करया आनी सांगाता मागया कित्या भुरग्याचो बापय गळगळे रडा लागलो कित्याक तो भावार्थान उणो आसलो अस्कत जावन आसलो ह्या वेळेस उतार सगळे सांगाता उसारया आनी म्हणया जेजून ताका म्हळे साध्य जाल्यार सत्मंतल्या सरसंगती साध्य तितल्या भुरग्याचो बापय दुखा कळून व्हडल्यान म्हणालो सत्मंता धन्या म्हजो अविश्वास पयस करून तुज म्हाका आदार दी लोकांचो जमो ताचे भोंवतणी बरोवन आयिल्लो पळोवन जेजून देवसराक बेश्टोन म्हळें पेऱ्या आनी मोन्या देवसरा
ताचे तन भाईसर आणि परत्यान ताचे थंय केदीस प्रवेश जायनाका म्हणून हांव तुका फरमायता. दुसऱ्या फावटी उसाळणी करता आसतना जाण एकले विस्वासान मागा. जेजून म्हळें, जेजून अशें बेश्टोन म्हळें की जेजून देवसरा बेश्टोन म्हळें बेरिया आनी मोन्या देवसरा ताचे तन भाईसर आणि परत्यान ताचे थंय केदीस प्रवेश जायनाका. आज म्हज्या मोगाच्या न्हू ह्या बुधवाराच्या दिसा असल्या खोट्या सांकळेत हांव काळोखाच्या पदवेत हांव जाय तेवढे आमकां मागणें करूंक जायना. जायते अस्का जाते आसतात आमी जायते देवाची चित्र उसारी करूंक जायना, वाचूंक जायना. आमी संवसार मागणं जावन रावला. आज हे उतार म्हाका आनी तुका सुटका लाभों दी. हे उतार म्हाका आनी तुका जिवीत लाभों दी. हे उतार म्हाका आनी तुका आज दैवी शक्ती भरो दी. सगळे सांगाता म्हणून परतून हे पोटी आमकां समय सकाळच्या वेळ समर्पित कर उसाळणी कर अशें म्हणया. जेजून ताका म्हळें साध्य जाल्यार सन्मंतल्याक सहज शक्ती साध्य. तितल्यार भुरग्यांचो बापूय दुका गळून व्हडल्यान म्हणालो सतमंता धन्या म्हजो अविश्वास पयस करून तूच म्हाका आदार दी. लोकांचो जमो ताचे भोंवतणी भरून आयिल्लो पळोवन जेजून देवसरा बेश्टोन म्हळें बेरिया आनी मोन्या देवसरा ताचे तन भाईसर आनी परत्यान ताचे थंय केदीस प्रवेश जायनाका म्हणून हांव तुका फरमायता. ह्या तिसऱ्या पोटी उसाळणी कर म्हणया कित्याक देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा. ते उतार आज उसाळणी करता आसतना आज ते उतराचे सत मानूंक जाय आनी पात येवंक जाय. त्या उतराचे हांवें सत मानूंक जाय आनी पात येवंक जाय. ते उतार आज म्हाका आनी तुका सुटका आनी सडवण लाभयता. ते उतार म्हाका आनी तुका जिवाळ दवरता. ते उतार म्हाका आनी तुका चलोवंक जाय ती वाट आयच्या दिसा दाखयता. सगळे मार्क चॅप्टर 9 वर्ड्स 23, 24, 25 सगळे वडा तळान उसाळणी कर म्हणया आमी. जेजून ताका म्हळें साध्य जाल्यार सतमंतल्याक सरशक्ती साध्य. तितल्यार भुरग्याचो बापूय दुका गळून व्हडल्यान म्हणालो सतमंता धन्या म्हजो अविश्वास पयस करून तूच म्हाका आदार दी. लोकांचो जमो ताचे भोंवतणी भरून आयिल्लो पळोवन जेजून देवसरा बेश्टोन म्हळें बेरिया आनी मोन्या देवसरा ताचे तन भाईसर आणि परत्यान ताचे थंय केदीस प्रवेश जायनाका म्हणून हांव तुका फरमायता. सोम्या जेजू सोम्या ह्या जेजू सकाळीच्या वेळार ह्या सकाळीच्या तुझ्या वेळार उतराचेर हांव पात येता. तुझ्या उतराचेर हांव पात तुझ्या येता. उतराचेर हांव पात येता. तुझ्या उतराचेर हांव पात तुझ्या येता. उतराचेर हांव पात येता. तुझ्या उतराचेर हांव पात भुरग्याचो येता. बापूय भुरग्याचो बापूय तुका गळोन दुका गळून व्हडल्यान म्हणालो व्हडल्यान म्हणालो व्हडल्यान म्हणालो व्हडल्यान म्हणालो सतमंता धन्या. सतमंता सोम्या जेजू सोम्या जेजू आज हांव सतमंता. आज हांव सतमंता. आज हांव सतमंता. आज हांव सतमंता. आज तुझ्या पवित्र आत्म्यान आज तुझ्या पवित्र म्हाका भरतलोय. म्हाका भरतलोय. हे सोम्या जेजू हे सोम्या जेजू ह्या उतराचेर ह्या उतराचेर हांव सतमंता. हांव सतमंता. हे तुझे उतार हे तुझे उतार जिवे जावन आसा. जिवे जावन आसा. क्रियात्मक जावन आसा. क्रियात्मक जावन सोम्या आसा. जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या हे जेजू उतार हे उतार म्हज्या घरांत म्हज्या घरांत म्हज्या घरांत म्हज्या घरांत उसारता आसतना उसारता हांवें आसतना हाता गेल्या कामाचेर हांवें हाता गेल्ल्या उसारता कामाचेर आसतना उसारता आसतना सोम्या जेजू सोम्या जेजू म्हज्या जिवितांत म्हज्या जिवितांत आज चलोवंक जाय ती वाट आज चलोवंक जाय ती तूं वाट म्हाका दाखय. तूं म्हाका दाखय. ह्या उतराद्वारे ह्या उतराद्वारे आज म्हाका सुटका लाभय. आज म्हाका सुटका ह्या लाभय. उतराद्वारे ह्या उतराद्वारे आज म्हाका बाचविला बोय. आज म्हाका बचाव ह्या लाभय. उतराद्वारे ह्या उतराद्वारे सगळे सांकळेत हांवना सगळ्या सांकळेत काळोखाच्या हांवना. पदवेत हांवना काळोखाच्या म्हाका पदवेत सोडय हांवना. सुम्या म्हाका सोडय म्हाका सुम्या. सोडय सुम्या म्हाका सोडय हे सुम्या. सुम्या जेजू हे सुम्या हे जेजू. तुझे उतार हे तुझे उतार. जिवे आनी क्रियात्मक जिवे आनी क्रियात्मक. हांव सतमंता हांव सतमंता. आनी पातयेता. आनी पातयेता. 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 हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. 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 एक घडी आमच्या दोळ्या आमी दाबया. सगळ्या म्हणया देवाची उतार जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा. या गायनाद्वारे सकाळी शेळ म्हणटा आसतना सगळ्या उत्साहाने कर मागे वळा. समेची महान सकत आमच्या जिवितांत देवाने वळा.
दैवी सकत आमकां स्पर्श करून देवळा ते उतार आमी गुंडायेंतान उसाणीकर मागया Psalm 130 वर्ड्स मान्नता सगळे कांताराच्या पयले उसार या त्या कांतार घेवया आणि दैवी शक्तीन आमी सगळे भरच्या खातीर सकाळच्या आमकां समेच्या त्या समर्पित करया शब्द मनीस चलो तो शब्द आमच्या मध्ये जिवन आमकां हर एका बंधणीत सुटका आनी सडवण लाभयता सगळे विश्वास म्हणया आमी गुडायेंत हांव सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता सोम्या आयक म्हजो ताळो म्हज्या विरोणेच्या ताळ्याक तुझे कांचे देव आमचे गुन्यांव तूं मनांत दर्शी जाल्यार सोम्या कोण वाचून उरत पोट तुझ्या लागीं आसा मुक्सणी या पासून लोक तुझी भक्ती करता सर्वेस्पराचेर हांव विश्वास दवरता म्हजो आत्मो ताच्या उतराचेर विश्वास दवरता फांत्याक आशेवन रावतेल्या पहारेकरा प्रासट आत्मो म्हजो सर्वेस्परा आशेता फांत्याक आशेवन रावतेल्या पहारेकरा प्रासट इस्रायल सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरून कित्याक सर्वेस्पराकडे आसा काकूट ताच्या लागीं आसा तारणाची भरती इस्रायलाक तो सोडयतलो सगळ्या ताच्या पातकांतलो एक घडी आमकां समेच्या समर्पित कर विश्वासान आमी उसाणी म्हणया वळा उत्तर तुझे सोमिया जीवित स्वाडायता वै सुम्या आसे उतार सुम्याचे आमकां आदार दिता बळ दिता संगत लाभयता वर्तन म्हणया उतार तुझे सुम्या उत्तर तुझे सोमिया जेजू तुझ्या उतरांत आज आमकां बळवंत कर तुझ्या दैवी शक्तीन आज आमकां बोल तुजी काकूत आमचेर वतय सुम्या तुझे दनिया वै सुम्या जेजू दैविक तुझे उतार या सकाळीच्या ऐकत असताना म्हाका सुटका आनी सडवण लाभय तुझ्या पदवेन आज म्हाका भर जेजू म्हजे अस्कत काय पयस कर जेजू दैविक तुझे उतार सुम्या म्हज्या कामांत म्हज्या पैना खंय हांव वेता तुझे उतार एवढं ऐकत असताना संपूर्ण सुटका आनी सडवण प्राप्त कर तुझे मोगाच्या देवाच्या उतराची उसाणी सकाळीच्या वेळा आमी घर नसाव एक टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरून कंटिन्यू हे मागण्या आमी करया हांव एका कन्वेन्शन गेल्ल्या वेळार एक भाव रिक्षा चलयतालो तो येवन म्हणा लागलो गे ब्रदर प्लीज म्हाका तुवें बक्षिचें हांव सर कितें जालें न्ही ब्रदर प्लीज तुवें म्हाका बक्षिचें हांव सर कितें जालें तुका जायते पोटी हांवें बॉब मारला आमच्या घरांत जायते पोटी तुका हांवें कितें म्हणलां हांव सर म्हाका कळीतच ना कित्याक म्हणल्यार रे तूं खंय कोण कितें म्हाका कांयच कळीत ना वय ब्रदर कित्याक म्हणल्यार रे तुका कळीत ना आमच्या घरां हर एक 5:30 वरार तुमच्या मागण्या ओटल्यान घालून आसता प्रॉब्लम्स कितें म्हणल्यार रे हांव रिक्षा चलयता आनी म्हाका पिवची संवय आसा आनी सकाळीं पिलो पियेता सांजेरी पियेता म्हाका मागणें जायनातलें आयतरची मीस बारीक रैर्य वेचे आसलें आनी हे सकाळीच्या वेळा सदां मागणें घालता आसतना म्हज्या बायल्या कडेन दुसऱ्या काय उलोवंक जायना मागणें काय बंद केल्यार जालें जाल्यार परिस्थितींत कितें करचें हांवें सदां म्हणचें की हाका दुसरें कांय काम ना सकाळीं बोम मारूंक सुरू करता दनपारां बोम मारता हाका दुसरें कांयच काम ना जायते फावटी फुरफुरतालो बोम मारतलो बायले मुखार न्ही म्हजे इतलें बोम मारत आसलो त्या जाळा एक पडे बंद जाताय म्हूण चिंतालो एक दीस अशें जालें की म्हजी रिक्षा वेता आसतनाच म्हज्या पॅसेंजराच्या मोबायलार तुमचेच मागणें आसलें आनी तिचो गो इल्ले समस्या आसलो तेज्या हातांत इल्ले समस्या आसले त्या वेळार तुवें आराधनान म्हणलें की त्या सुवातेर दनपारच्या सुमार 3:30 वरार तुज्या जांफर चेस्टान पेन आसा तूं त्या सुवातेर हात दवर आनी माग तो सोमी तुका आदार दितलो बळ दितलो आनी चेस्ट पेन रिलीज जातली उण्यापण भोगतलें
जेजूक आपडटलो. सडनली ती बायल घोवाक म्हणायला लागली तुझ्या चेस्टान दुखता नाही गे, आम्ही हॉस्पिटल असो लांब आसा, हाडद्यार हात दवर आनी माग. हांव चिंते आनी कितें भांगा चलता म्हणून. थोड्या वेळाने आराधन मुक्त जालें. हो बाब एकदम सुटसुडीत, त्या गडचो घाम स्टॉप जालो, गरमेचो सीझन एकदम एकदम क्लियर जालो तो. आनी त्या दुकानात गेलो, एक कोल्ड ड्रिंक पियलो, हे सुटसुडीत चलोवन येते आसा. इवन रिक्षा ताका घालता आसतना बायलेन हात धरलो, तुवें हात धरलो, आतां तो एकदम सुटसुडीत आसा. आनी हो भाव म्हणालो गे हांव एकदम बरो आसा आनी हॉस्पिटलाक वयचे नाका. हांव एकदम शॉक. आनी रियली ताचे मुखामळ कंप्लिटली चेंज, एकदम सुटसुडीत. त्या दिसा हांवें डिसायड केलें की आमी फाल्यां मिसाळ येता. पळया म्हज्या मोगाचेर खंय कशें बदलावण देवाक कळीत आसा. आमी नेणाव देव जाणा. देवाची मांडावळ संपूर्ण वेगळी. आमी चिंताव तशें देव चिंतना. देवाची मांडावळ इस्रायल परचे मोदे देव कशें काम करतलो पळया. इस्रायली तांक उसवाड दितालो, इजिप्टकारांक काळोख दिवंक त्या सुवात कुपाचो खांबो उबो आसतलो. पळया देव आपलो मोग केल्ल्यान केदी सोडिना. देव आपलो मोग केल्ल्यान हरीस राखता आनी सांबाळटा. आमी चिंताव की आमी ह्या वर्सा मागले ह्याच वर्सा मेळाचे. कितें मेळाचे? मागा पवित्र आत्मे सकत मेळचे खातीर. उरले पुरो सोडा. म्हाका उडास आनी टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरता. 17 years भुरग्यांचे देण्यानातले एक भयण म्हणटाली की ब्रदर म्हज्या पुताक आनी सुनेक भुरगें नातला सुमार 17 years. हांव फाटल्या वर्सांतून हर एक नव्यानाक मागण्याक खरी एक वेळा मिसा वच्चे एकच मागचे की म्हज्या पुताक आनी सुनेक एक भुरगें दी, एक भुरगें दी. एक दीस तुमचे मागणे म्हाका लिंक मेळ्ळें. ते मागणे सदांच पळोवंक सुरू केलें. देवाचे उतार उसाणी करता आसतना एक जॉन 16:13 ते वर्ड ऑफ गॉड म्हाका बारीक बरें लागलें. कंटिन्यू हांवें मागूंक सुरू केलें. जॉन 16:13 साताचो पवित्र आत्मो तुमचेर आयिल्ल्या वेळार संपूर्ण तुमकां साताक व्हरून पावयतलो. एक दीस कंटिन्यू पवित्र म्हणजे दैवी शक्ती खातीर मागले आनी पुताक आनी सुनेक म्हणलें की एक डिवायन पडटा रिटेड वचून एक रिटेड करा. देव तुमकां भुरग्यांची देणी दिता. कित्याक म्हज्या पुताक आनी सुनेक कॅरिस्मेटीक मागणें म्हणलें जायनातलें. आनी त्या दिसा कमेंडींग वर्ड एक भितर जावन गट्टेक ताळो हांवें म्हणलें की पुता हांव सांगता 100% देव ह्याच वर्सा तुमकां भुरग्यांची देणी दिता. वर्सा डिवायनाक एक बरी रिटेड करा. देव तुज्या गर्भाचेर आशिर्वादीत करता म्हणून सुनेक आनी पुताक हांवें सांगलें. ते उतार सांगता आसतना कितें जालें कळीत ना. सून म्हणे यस माय आमी रितेर वता. पण एक वर्ड कशें भितर रिकता, कशें बदलावण हाडटा. दोगांय जाण रिटेड गेली. रिटेड जावन भोव संतोशान ती आयली. सदांच आमचे 1 hour मागणें चलतलें. पयलीं हांव एकलीच मागणें आयकताली, आतां म्हजो पूत आनी म्हजें सून मागणें आयकतलें. ब्रदर देवान आमच्या घरा ह्या फाटल्या वर्सांत दोगां जाणां भुरग्यांक दिला. कित्याक म्हजी सून गुरवार जाली. देवान भुरग्याची दिलें आमकां फावो केला. म्हज्या मोगाचे न्हू आमची मांडावळ वेगळी, देवाची मांडावळ वेगळी. हर एक घडी आमी चिंता बरें देव चिंतना. देव हर एक घडी वेगळे चिंतून आसा. त्या खातीर थांबन आसतना मागूंक जाय आमी. एक घडी उतार आमी घेवया. Psalm 34 verse 6 किर्तनांत 20 3 आनी 4 वर्ड 6 म्हणटा की हांगा आसा एक दळ दिरो सर्वेस्पराक तो उलो मारता. पळया सर्वेस्पराक तो उलो मारता. म्हज्या मोगाचे न्हू आमी कितले सरस्परा उलो मारता. आमी एक हप्तो उलो मारता मागीर पुरो मागीर केला आसय कोण ना. आतां इल्लेशें हांव फ्री जाता, इल्ले रेस्ट करता, मागीर एक हप्तो मिसाव येता आमी पुरो आनी 2 हप्ते नाका मागीर पळयला आसय. कित्याक म्हण उरले सगळे आमी दिसपडते आमी करता. सगळे ब्रेकफास्ट दनपारां जेवण सांजे कितें आमकां जाय तें सगळें आमी करता. कितें आमच्या आत्म्याक जाय तें इल्ले पयस लोडटा. आमच्या कुडीक कितें जाय तें सगळें आमकां कळीत आसा. तें सगळें आमकां कळीत आसा. म्हाका गाडी जायचे धडपडून म्हणल्यार बरी, कितेंय म्हणल्यार बरी, कशें म्हणी कर ती गाडी घेयचीच म्हाका त्या सुवातेर वचूंक जाय. धडपडून म्हणल्यार बरी आनी कशें म्हण वचूंकच जाय. कितें आमचें मत म्हणटा, आमची कूड म्हणटा तें आमी आयकता आनी करता. आमचो आत्मो सरी एक दिसा जागेचेर रावता. त्या आत्म्याक खाण जायचें. तो आत्मो तुका जागेचेर रावता. तो आत्मो तुका उलयता आसा. कितले आमी आत्म्याचो तळो आयकता आसा. कितलो आत्म्याचो तळो आयकता आसा.
हांगा म्हणटा सर्वेस्परा तुका उलो मारता, सर्वेस्पर ताका आयकता आनी सगळ्या ताच्या आकांतांतलो निवारता, आकांतांतलो निवारता. त्या खातीर रात दीस म्हणनासतना आमी देवाक उलो मारूंक जाय, देवाक उलो मारूंक जाय. Psalm 130 वर्स 1, 2, 3 म्हणटा की गुंडायेंत हांव सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता, गुंडायेंत हांव सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता, गुंडायेंत हांव सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता. गुंडायेंत हांव काळजाच्या खोलायेंत हांव तुका उलो मारता, कित्याक तूं म्हजें मागणें आयकतय. Psalm chapter 65 वर्स 2 कीर्तनांत 65 वर्स 2 कित्याक तूं आमचे प्रार्थना आयकतय. सगळे मनशाकूळ तुजेशी येता. जायते फुडें आमची चिंतना आमी मागल्याचें रोखडेंच आमकां मेळोंक जाय. म्हज्या मोगाचें न्हू हर एक रोखडेंच आमकां मेळोंक जाय, बेगीच आमकां मेळोंक जाय. कितें आमची गरजो न्हय, पवित्र आत्म्याची सकाळ मागा, दानवया, आशव्या. कश्ट, दूख, इराराय, बेजाराय आमकां आसात. कित्याक देवाचें उतर आमकां म्हणटा की बॉब जॉन चॅप्टर 16 वर्स 33 जुवा प्रमाणे शुभवार्तांत 22 वर्स 16 वळ 30 आनी 3 आमकां अशें म्हणटा की म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात. संवसारांत तुमकां खंत बेजारे आसतलीत. पळया जेजू म्हणटा संवसारांत तुमकां खंत बेजारे आसतलीच. ती सोड वचना, संवसारांत तुमकां खंत बेजारे आसतलीच. पूण धैर्य घेया, हांवें संवसाराचें जैत वेला, हांवें संवसाराचें जैत वेला. हर एक दिसा आमच्या जिवितांचे कश्ट आमी फाफुडचे आनी मुखार चलोवन वेते रावचे. कित्याक कश्ट केदाळे उणें जाल्ले ना. आत्मिकान घट्ट जावन स्ट्रॉंग जावन संतोष भरीत आमी पवित्र आत्म्यान जियेचे. नाजाल्यार कितें जाता म्हणल्यार जर म्हाका वॉकलाची गरज आसा, हे वॉकला ते कंटिन्यू मागून आसा, हे वॉकल मेळूं ना, आमी निराश जाता. म्हज्या मोगाचें आमी हर एक दिसा पवित्र आत्म्याच्या भरतेन भरून संतोषान जिवंक जाय. एक ल्हानशी काणी हांव तुमच्या मुखार दवरता. एक गाडाव चलोवन वेता आसतना हे पोट्टू बांयन पडले आनी पोट्टू बांयन पडले. उत्तर प्रदेशचे गाडाव, म्हातारे गाडाव, म्हज्या मोगाचें न्हू, पोट्टू बांयन पडल्या वेळार ओडल्यान तेणें बोव मारूंक सुरू केलें, ओडल्यान बोव मारूंक सुरू केलें. तेन्ना कोणीय एकल्यान पळयलें आनी बांयन पळयता आसतना गाडाव पडला आनी ताणें गाडवा वळखलो आनी मालिका वचून सांगलें की पळय तुज्या गाडाव बांयन पडला. मालिकाक शॉक. ताणें थोड्या जाणांक घेवन आयलो आनी हातेरां सगळें लिसण दोरी सगळें घेवन आनी गाडवाक कशें वयर काडून जायते प्रयत्न केले. कितले प्रयत्न केला रे गाडवाक वयर काडूंक जायना. तुमी काणी आयकला जावं फ्रो. लास्ट ताणें डिसायड केलें की अशें गाडव म्हातारे जाला आनी हे गाडवा वयर काडून कितें फायदो. आमी हांगा आसते माती धांपया, ताका थंयच आमी एंड करया. म्हज्या मोगाच्या सगळ्या कामाच्यांनी माती घाली. गाडवाक दुखोवंक सुरू जालें. गाडव आनी व्हडल्यान बोव मारले, आनी व्हडल्यान बोव मारले, आनी व्हडल्यान बोव मारले. म्हज्या मोगाचें न्हू थोड्या वेळान गाडवान बोव मारचे शांत रावयले आनी मालीक इल्ले तिळ्ळ पळयलो गाडाव खंय गेले की म्हणून. गाडाव हर एक तेज्या पाठीर पडिल्ली माती फातर फापडटाले आनी गुड्याव इल्लेशी मातयेचो गुडो खंय आसा ते वयर येवन रावताले आनी परतून माती घालता आसतना ती माती फापडटाले आनी इल्ले वयर येवन रावताले. तशें वयर येवन एकच फुडें जंप मार ते वयर वचून थंय तावन एस्केप जावंक सुरू केलें. म्हज्या मोगाचें न्हू आमचें जिवीत तशेंच हर एक दिसा आमी एस्केप जावंक जाय. हर एका ह्या सांकळेंतां आमी भायर वचूंक जाय आनी सासरी जिवीत हांवें तुवें अनुभव करूंक जाय. त्या खातीर जेजो वाट सत आनी जिवीत आमच्या माथ्यार एवरी डे मॉर्निंग टू इवनिंग फातर माती भरते रावता. कोण ना कोण कितें म्हणटे रावता. अडकळ्यो कश्ट इराराय बेजार येवनूच आसा. हे सगळे फाफडीचे आनी मुखार वचचे इजी न्हय. त्या खातीर पवित्र आत्म्याची गरज म्हाका आनी तुका. त्या खातीर पवित्र आत्म्याची हर एक सक्तेक मागूंक जाय. देवाच्या उतरान हांवें तुवें बळवून जावंक जाय. म्हज्या मोगाचें न्हू हे ल्हानशे गाडवाच्या काणयेन म्हज्या तुवें जिवितान व्हरतो एक अर्थ आसा. धर म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या सकाळीच्या वेळार हांव आनी तूं देवाच्या उतरान बळवून जावया. थोडी टेस्टमनी हे काणी आनी देवाचे उतार हे सगळे वांटून घेता आसतना आमी जण एकल्यांनी हर एका दिसा सोम्याले मागूंक जाय. सोम्या आज तुजें समाधान म्हज्या जिवितांत दी. हांगा म्हणटा की म्हजें थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात. संवसारांत तुमकां खंत बेजारे आसतली पूण धैर्य घेया.
हांवें संवसाराचे जैत वेला हे संवसार कितले कश्ट तुका आसूं दी एक दीस आमचे डिस्टन्स या आमचो जागो हांगा ह्यो संवसार न्हयच न्ही आमचो जागो जावन आसा सर्ग त्या खातीर इटर्नल लायफ त्या खातीर म्हज्या मोगाचे आमी ताणे येवया जितले आमी देवाचे उतार आमी बळोवन जावन वचता जितले देवाचे उतरां आमी बळोवन जाता तितली बेसांवां एवरी डे आमी जोण घेता जावं स्टार्टिंग 6 वर्साच्या पयले मागणें सुरू जाता आसतना 1 वर्स बायबल उक्ते गेला तुमी बरें करून वाचला सदां सकाळीं मागणें आयकतला जावं फुरो आतां हे मागणें आयकतात ते भितर वचना जावं फुरो 1 वर्स बायबल उक्ते गेला वर्ड ऑफ गॉड बरयला आतां जावं दी पुरो कितले 1 जाले 2 जाले 3 जाले 4 जाले पुरो आतां इल्ले गॅप दिया ना आनी परतून तो बायबल उक्ते करया त्या दळा मागा त्या दळा जितून मेळटा मेळ्ळे उपरांत मागते रावा कित्या मागया पवित्र आत्म्याची दैवी सकत एवरीडे हांव म्हणी तूं मागया तोच पवित्र आत्मो आमकां जण एकला सासणी जिविता व्हरून पावयतलो हांवें आनी तुवें थंय मेळोवंक जाय त्या खातीर एक घडी आमच्या दोळ्यांत आपया मोगाळा बापा ह्या सकाळीच्या वेळा आमकां समी तुज्या मुखार उबारता बापा ह्या लायनीर आसल्या जण एकल्या कश्टांतल्या दुखा गळयतल्या रडोवन आसल्या रिणा हारसां पडल्या आयसीयूत आसल्या वेंटिलेटर आसल्या मरणाच्या तणेर आसल्या लास्ट स्टेजीर आसल्या आज हांवें मागता कोणाक कॅन्सर आसा किमो आसा डायलिसीस आसा या सर्जरी आसा मेडिकल टेस्ट आसा जण एकल्याची गरजो तुज्या मुखार उबारता बापा आज आमकां पवित्र आत्म्यान भर आमकां मागणें करूंक शिकय तुज्या दैवी शक्तीन आमकां भर दैवी पदवेन आमकां भर सगळ्या सांकळेतां आमकां सोडय तुजी कृपा आमच्या जिवितान वतय म्हणून तुजेले परतून मागता आमेन मगाच्या न्हू आमच्या ऑगस्टाच्या 13 तारखेर ह्या चॅनलाक 6 वर्सां सोंपते आसात 6 वर्सां तुम्ही देवाची उतर बळवंत रितीन प्रसारण केला आणि लिंक जायत्या लोकांक धाडला आयच्या लिंकी जायत्या लोकांक धाडा आणि आमच्या जिवितान येवचे कश्ट देवाची उतरां परिहार जावं दी सगळे संकळेतावन आमकां सुटका प्राप्त जावं दी आज दनपर विशेष रितीन भुरग्यां खातीर आनी तरणाट्यां खातीर लायव्हर आमी मागतना परतून म्हणटा सगळ्या तरणाट्यां खातीर भुरग्यां खातीर आयच्या लायव्हाचेर आमी मागतले त्या 2:45 to 4 o'clock हांव तुमकां फळां बरीत करतलो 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 तोच जेसू आमकां जण एकल्या फळां बरीत करतलो तशेंच आमचे अनाउन्समेंट अशें आसा की फाल्यां ब्रेस्तराचो दीस जावन आसा सांजे 6:30 to 7 मिस सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च बँड्रा ईस्ट 7 to 9:15 ट्रान्सलेटिंग कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश दोन्ही लँग्वेज आसले प्रत्येक तरां एफाता तिसरो ब्रेस्तार जावन आसा 7 थर्सडे स्पेशल सर्वीस सांगा एकामेकाक या व्हडा संख्यान सोमेची दैवी सकत हे 7 ब्रेस्तरां आमी अनुभव करया तशेंच म्हज्या मोगाच्या न्हू अनाउन्समेंट करना सांगी आमच्या युरोप टूर म्हज्या मोगाच्या रोमान एक ल्हानशी मोटवी 3 घंटेची रिट्रीट आमी दवरला कोण प्रिचर म्हण आमी तुमकां सांगतल्या आनी तशेंच तुमकां कोणाकी इंट्रस्ट आसा आमकां 4-5 नांवाची गरज आसा तुमी तुमचें नांव वेगी ह्या वॉट्सअप ग्रुपार दखल करी येता म्हज्या मोगाच्या न्हू तशेंच आयतारा तावन बुधवारा पर्यंत ताबोर आश्रमांत कोंकणी रेसिडेन्स रिट्रीट आमी बस केला बँड्रा ईस्ट सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च कोणाकी अंधेरी बँड्रा वोकोला इवन ह्या सुवातेर आसात तुमी हांगा आसा जाल्यार बॉम्बेत आसा ह्या बसार येवंक जाय क्विकली 970-295-7091 व्हॉट्सअप करा नाल्यार कॉल करून तुमचे नांवां दखल करा कित्याक बस बुधवार आयतारा तुमकां व्हरून पावयतले बुधवारा परतून घेवन येतले तुमकां ह्या पोटी एक वर्त अवकाश आसा ह्या पावसाळ्या दिसांनी एक रेसिडेन्स रिट्रीटेन आमी भाग घेवया तशेंच म्हज्या मोगाच्या न्हू हर एका सकाळीच्या मागण्यांत भाग घेवन देवाच्या उतराचे परगटी करया दैवी सकत हांव आनी तुम जोड घेवन हर एका दिसा जेजूच्या मोगान आमी एक जावया आमेन पराच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया प्रेज द लॉर्ड वेरोनिका म्हणली भयण आपली टेस्टिमनी दिवंक आशेता ती अशें म्हणटा की फाटल्या 6 म्हयन्यां जावन म्हजे तकलेन जायते दुखताले आनी सकाळी फुडें म्हजी तकली सारकी जड जाताली तेन्ना हांव डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन घातलें आनी दनपाराच्या 2:45 आराधना वेळार म्हज्या जेजूक हांवें काळजांत उलो मारलें
आनी म्हाका याद तकले दुखेतावन पेकोणी फाव केल्या खातीर हांव म्हज्या जेजूक अर्गां आनी होगलाप दितां. मॅथ्यू चॅप्टर 12 वर्स 22. जे कितेंय बाबरतान तुमी मागतात ते सगळे तुमकां मेळटले. डेलिमा म्हणली भयण आयर्लंडांतावन आपली टेस्टिमनी दिवंक आशेता. ती अशें म्हणटा की म्हाका एक लेटर येयलें की जे घरान हांव रावतां तें घर लँडलॉर्ड सेलान दिता आनी हांव जायते खंतीन बुडलीं तेन्ना हांवें डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन घातलें. ताणें दिल्लें देवाचें उतर हांव कंटिन्युअसली वाचतालें आनी सकाळीं सांजेर आनी दनपाराच्या 2:45 to 4 PM मागणेन हांव भावार्थान मागतालें. आनी अजापाबुरी लँडलॉर्ड म्हज्या घरा येवन म्हणालो की तुका कसलीच टेन्शन घेवपाची गरज ना आनी तूं ह्या घरांत जाय तितले दीस सुसेगाद रावंक जाता. येद्या व्हडल्या मिलागा खातीर हांव म्हज्या जेजूक अर्गां आनी होगलाप दितां. जॉन चॅप्टर 11 वर्स 40. तूं सतमानशी जाल्यार देवाची महिमा देखतली म्हूण हांवें तुका सांगलां न्हय. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण कॅनडांतावन आपली टेस्टिमनी दिवंक आशेता. ती अशें म्हणटा की एका वर्सा पयलें म्हाका कॅनडान एक बरें काम मेळच्या खातीर हांवें डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन घातलें. ताणें दिल्लें देवाचें उतर हांवें कंटिन्युअसली वाचलें आनी सकाळीं सांजेर आनी दनपाराच्या 2:45 to 4 PM मागणेन हांव भावार्थान मागलें. देवाच्या व्हड काकुतीन म्हाका एक बरें सांबाळाचें काम कॅनडान फावो जालां म्हूण हांव म्हज्या जेजूक अर्गां दितां. तशेंच म्हजी दुसरी टेस्टिमनी जावन आसा की म्हजो पूत हांगा कॅनडान स्कॉलान बरे भाशेन शिकोंक लागून हांवें डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन घातलें आनी निरंतरी देवाचें उतर हांव उचारूंक लागलें आनी आतां म्हजो पूत हांगा एडजस्ट जावन बरे भाशेन शिकोन आसा म्हूण हांव म्हज्या दोनयाक अर्गां दितां. लॅमेंटेशन चॅप्टर 3 वर्स 22. सर्वेस्पराचो विश्वासी मोग केदीन सोंपना, ताच्या काकुतीक केदींच अंत ना. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली टेस्टिमनी दिवंक आशेता. ती अशें म्हणटा की आमी एक रिक्षा घेवंक प्लॅन कोत्तालीं कित्याक आमकां मिसाक वचोंक जाय तें पयस पडटालें. तेन्ना हांवें डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन घातलें. ताणें दिल्लें देवाचें उतर हांवें कंटिन्युअसली वाचलें. देवाचे कृपेन आतां आमी एक रिक्षा घेतला म्हूण हांव म्हज्या जेजू काळजांतावन अर्गां दितां. तशेंच म्हजी दुसरी टेस्टिमनी आसा की म्हजी मम्मीचे घरा जाग्याचे प्रॉब्लेम आशिल्ले खातीर आमकां जाय त्या तेंपातावन ते जागो वांटो करूंक जायनातलें. तेन्ना हांवें डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन घालून ताणें दिल्लेलें देवाचें उतर हांवें कंटिन्युअसली वाचतालें आनी आतां आमी सगळ्यांनी आपलो आपलो वांटो वांटून घेतला म्हूण हांव म्हज्या जेजू काळजांतावन वाखाणटां. जोब चॅप्टर 42 वर्स 2. तूं सगळें करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य न्हय म्हूण हांव जाणां.